सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा, आमी तुका अर्घा येता. परत एक दीस तुज्या पांय तळा येवन तुका अर्घा दिवंक, ती स्तुती करूंक, तुजी आराधना करूंक, तुका आयकूंक तुवें आमकां तुज्या पांय तळा आपूण हाडले. त्या पासून आमी तुका अर्घा येता. फाटल्या 3 दिसां तुज्या पांय तळा तूं आमकां दवरन, तुजें उतर तूं आमकां दिवन आसे. आमचे थंय आसलो काळोख, आमचे थंय असलें उणेपण, आमचे थंय असलें हर एक वायट तूं तुज्या उतरान तूं बेंडून सवर्ण नितळ करनासे. तुजे सारकें तुजें स्वरूप तूं आमच्या काळजांत तूं घालनासे. तूं आमकां तुज्या उतरा वरी पवित्र करनासे. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा. सगळो हप्तोभर, सगळो म्हयनोभर, तशें सगळें वर्सभर तुवें आमकां सांबाळले, राखले. तुज्या उजव्या हातान तुवें आमकां उखून धरले. ह्या संवसारांत जायते अवघड जाले, विघ्न येयले, पिडा येयले, जायते लोक नाश जावन गेले. तरी तुवें आमकां सांबाळले, तुवें आमकां राखले. आमच्या पाटलांनी मुखल्यान तूं आमकां वेडो घाले. कित्याक तुवें मागले सोम्या, तांकां ह्या संवसारांतले काड म्हूण हांव मागीना, बगर तांकां ह्या संवसारांतले वायट येतान राख म्हूण हांव मागता म्हण तुवें मागले सोम्या. तशेंच तुवें आमकां येदोळ पर्यंत सर वायटांतले राखले मात्र न्ही. तुजो मोग दिवन तुजे दया, तुजे काकूळ लाबून तुवें आमकां येदोळ पर्यंत तुजे एकोडान तुवें आमकां दवरले बापा. जायते फावटी आमी अविश्वासी जाल्यार तुका सांडून आमी परत फाटीं गेल्यार, इस्रायल लोकां बरी परत इजिप्ताक फाटीं वचूंक कुशी वेल्यार तुवें आमकां सांडूंक न्हय, तुवें आमकां सोडूंक न्हय. तुजे दया आनी काकूळट, तुजो मोग आनी आदार दिवन तुवें आमकां सांबाळले बापा. आमकां मात्र न्हय, आमच्या कुटुंबाच्यांक तुवें आमकां सांबाळले. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ तुज्या पांय तळा बसून तुजें उतर आयकूंक, तुका आनी कितें जाणा जावंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दी. तुज्या मोगान येयल्या सर भाव भयणीक तशेंच म्हाकाय तुज्या पांय तळा समर्पण येता. तुवें बसयलो तो पवित्रत्म, तो मजतदार म्हजेर आनी हांगा आसल्या तुज्या मोगान आयकूंक केल्या सर भुरग्यांचेर तूं वत बापा. आनी हे उतर धैर्यान तशेंच तुजे कुरपेन बरोवन, तुजे सक्तेन बरोवन तें उतर प्रगट करूंक म्हजेच अभिप्राय न्हय, म्हजेच जाणवाय न्हय, बगर तुज्या जाणवायन तें उतर हांवें प्रगट करूंक तूं म्हाका फाव कर. आनी आयकतल्यांनी तांचेच जाणवायन, तांचेच कुशेन न्हय, बगर पवित्र तुमच्या सक्तेन बरोवन तें उतर आयकूंक, तें उतर खालतीमान घालूंक, आपल्या काळजान बाळगून दवरूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे तांची जिणी बांदून हाडूंक तूं तांकां आनी म्हाका सर्वांक तूं फावो कर बापा. हे सर मागणे हांव बेडयता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. क्रिस्त सवे नवे रचन जावन, नवी रचना जावन जेवच्या पांय तळा येयल्या म्हज्या मोगाच्यान. तुमकां आवाज जाय गी तुमकां उतर जाय? कितें जाय? उतर जाय, आवाज नाका वैमू. तशें आनी एक सवाल विचारता, तुमकां उतर जाय गी सत जाय? सत जाय, आतां उतर नाका म्हळ्यार उतर वरी सत जायची वय. तुमकां सत जाय गी सुटका जाय? खंयच्यान एक विसा, उज्ज्या की दावाक नाका, एकच खंयच्यान विसा. कितें जायची? सुटका जायची वय मू. तुमकां सुटका जाय गी आत्मो जाय? हो आतां आत्मो जायची. तुमकां आत्मो जाय गी सस्नाचे जिवीत जाय? सस्नाचे जिवीत जाय. म्हळ्यार हांवें तुमकां एक सोडूंक एक धरूंक आमी विचारले न्हय, बगर आमी एक सोडूनच एक हांता जावन आमी वयर वचूंक आसा वय मू. आतां ही आवाज म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार, आतां आमी सक्कट हांगा क्रिस्तांवांचेच आसचे वय मू. जल्मातावन आमचो एक भाव पयलो अनभव केलो, आतां क्रिस्तांव जाला, पूण आमी सक्कटी जल्मातावनच क्रिस्तांव जावनच आमी जल्माले. ल्हानतावनच आमी आमोरी, तेर्स, दोतोर्न, मीस, रजार, मागणे हे पुरा ल्हानतावनच करनत येयल्ले वय मू. आनी वर्साक आतां हे क्रिस्मस म्हणून घेवन नकेत्रां घालचे, गर्दनाचो गोटो करचे, कॅरल्स करचे, आनी कितें कुसवार करचे, हे प्रकारनच आसले. मोंती फेस्त येयले म्हणटा त्या वेळा ते एक भक्तीपण, इस्टरा टायमार तसलो एक भक्तीपण, हे पुरा आमी करन येयले पळय. एक आवाज जावन आसा तितलेच. थोड्या काळाक उरसो एक आवाज जावन आसा. हातून देवाक कांय व्हडले फरक पडना. हे केल्यार करिनातल्यार देवाक व्हडले फरक पडना. देखूनच हे आवाजच करणे आसल्यानी, हे सगळे वर्स, हे सगळे जीणभर हे आवाजानच आसल्यानी, आनी मुखार म्हणे हे आवाज इल्लो पयस करन उतरां कशें उतरां देगेन इल्ले गमन दवरूंक, ध्यान दवरूंक इल्ले कुशी वरी जाय. तशेंच थोडे लोक आसात हे आवाज नाका आमकां उतर जाय जे म्हणून जायते वर्सां उतर आयकूनच आसात, जायते वर्सां आयकूनच आसात, खाली आयकूनच आसात इतलेच.
अँड्रो बद्दल सांगता नाही गे ये बोस आणि ओस तांतूनच सीमी जावन आसत देखूनच त्या प्रमाणे उतर आयकूंचे न्ही बगर उतर आयकून आमी 7 जाणां जावंक जायची आनी कोणाक सत कळीस जाला सताची जाणवाय मेळ्ळा तांणी ह्या सता वरवीं आनी सुटका जोडूंक जायची आनी कितें बनपास आसा गुलामपण आसा वायट आसा ते आमी सता वरवीं आमी पयस करून घेवन आमी सुटका जोडूंक जायची आनी कोण सुटलात सुटका जोडलात तांणी आत्म्यान भरूंक जायची आनी कोण आत्म्यान भरल्यात ताणें ससनाच्या जिविता खातीर ह्या सर्गेंच्या राज्या पासत वावर करूंक जायची हे आमचे आत्मीक वाडावळ आनी मुखार ह्या फुडें आमचे थंय जावन दिसून येवंक जायची देवाचें उतरस सता वरी आमकां सुटका मेळटा म्हणटा वय देवाचें उतर आमी एक उतर आयकुया जो असो वांजेल अवसर 8 आनी वळ 30 आनी 2 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 32 आमी आयकुया जो असो वांजेल अवसर 8 आनी वळ 30 आनी 2 तुम्ही 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले 7 तुमकां सुटका दितले आनी सुटका जोडला उपरांत आमी आनी जेजूक लागीं सरन कितें आत्मेचे देणे आसा ते आमी जोडन ताच्या राज्या पासून वावरूंक आमी मुखार सरूंक जायची आतां पयले एक सुरयलो एक वर आमी हांगासर प्रेज एंड वर्शीप चलोवन वयले वय मू देव सुदी चलोवन वरे कशें जालें तुमकां अशेंत चलोवन वरया म्हणून बघता वय मू म्हाका बी सभा तेंपातान म्हज्या मतीन दसलें हांगासर एक कितें गे उणेपण आसा म्हाका भोगतालें आतां देवान ते बी एक बर्तिकान दिला बरें म्हाका भोगलें कित्याक म्हळ्यार 6 वर्सां पयले सामासांचेला एक 10 वर्सां पयले हांव हांगा पोट्टा रैतीर मंदिर हांव गेल्लो हांव आनी म्हजे सगळे कुटुंब थंय गेल्ले पुरो बरें आसलें आनी तुमी म्हाका विचारल्यार थंय कितें बरें आसा म्हण तुमी म्हाका विचारल्यार हांव तुमकां सांगता 2 संगतीक हांव तांकां 100क 100 मार्क्स दिता 2 संगती विशयांत कशें हांगा पळया देवाच्या उतराक आमी ए प्लस प्लस हे 100 आउट ऑफ 100 म्हणटा हांगा गायना विशयांत आमी 100क 100 म्हणटा तशेंच सेवा जावन दी या आनी कितें आमचे विनवणी जावन दी हे सगळ्याक आमी बरे मार्क्स तशेंच त्या जाग्याक तुमी सांगचे जाल्यार हांव 2 सांगती हांव ते म्हाका निजाकी बरें लागले जावन आसा एक त्या लोकांचो ते एक साक्ष्य म्हणटात पळय साक्ष भावताची साक्ष ह्या जिणी बदलापाची ती साक्ष म्हाका भारी पसंद जाली ते आनी लोक कोण क्रिस्तांव लोक न्ही पयले अनुभवर्ती जावन आसले हांगा देवळांत पुजारी जावन आसले बोट जावन आसले या थोडे लोक मोडनाचे तणीर आसले थोड्यांनी अशें साक्ष दिला हांव म्हज्या दर्शनांत हांव ते सर्गेच्या दारोटा लेगीत वचून थंय ते येयला तशे प्रमाणे साक्ष दिल्ले तसल्यांची एक साक्ष आयकतना आपळे एक तर लोकां थंय एक बदलावण येता देवाची भिरांत येता ते एक साक्ष आयकून म्हाका भारी खुशी जाल्ले आनी दुसरें कितें गे म्हळ्यार थंय जावनची स्तुती तुमी थंय गेला जाल्यार तुमी पळया थंय जावनची ती स्तुती आनी त्या स्तुतींत लोकांचो ते एक मेतेरपण तेणी लोकांनी दाखोवची ती उर्बा पयले दिसा कांय आसनात पुरा जेमून पुरा आसनात पुरा आसतात पूण दीस वेता वेता तांची स्तुती कितले सरता गे म्हळ्यार आनी त्या स्तुते वेळार जायते लोकां तावन ते बनपास भायर गेल्ले तांचे थंय कोटोत पयस गेल्ले जायते लोकांना सकयल धर्नीरपण घेवन तांचे किंक्रेडो मारचे कशें हांगा डेलिव्हरन्सा टायमार जाता पळय तशेंच ते स्तुते वेळार तांणी नितळ जाल्ले प्रा जायते म्हाका पळोवंक मेळ्ळे आतां थोड्यांना नाटक करतले आसूंक पळय पूण ते स्तुतेचें एक म्हत्व कितें म्हण घेवन म्हाका थंय सारकें म्हाका कळीत जाल्लें पूण हांगा येयल्या वेळार कितें जालें की म्हळ्यार स्तुती आसतले सुरूची 1 वर पूण सडावत आमी अर्घ येतले वय मू आनी अर्घ कशें येतले आमी तुमकां कळीत आसा न्ही गी सबादांचे अर्घ बरें आसतले पूण थोड्यांचे अर्घ कशें आसतले की म्हळ्यार ते एक नमान संभाशण जातले म्हळ्यार म्हाका कितें एक खबर दिवंक आसा एकामेकाक खबर दिवंक आसा ते खबर ते साक्ष्य सॉरी ते अर्घ दितना सांगचे आसले म्हळ्यार धाकल्याक कितें सांगचें जाल्यार आतां चिंता म्हाका म्हजे पत्नीक लेगी विशय सांगूंक आसा हांव घरा आसा म्हण चिंता आनी म्हज्या बायलेन गॅसार एक कडी हून करूंक दवरला म्हण चिंता म्हाका ते बायलेक सांगूंक आसा आतां 2 विधान आसा ताका वचून सांगूंक एक ते लेगीत हांव डायरेक्ट गेलो हळे गॅसार कडी हून करून दवरले काल पळय म्हणून हांव सांगता एक विधान आसा आनी एक विधान आसा आमी सांजेचे मागणे करूंक सांगता मेळटा पळय अशें सत्वनानी आत्म्या मागणे करतना हांव अशें मागणे करता सर्गेंच्या बोमगळा बापा आयचो दीस दिल्या खातीर हांव तुका अर्घ येता बरें कुटुंब दिल्या खातीर हांव अर्घ येता बरें वावर दिल्या खातीर हांव अर्घ येता मागीर म्हाका एक बरें पत्नी दिल्या खातीर हांव तुका अर्घ येता आनी त्या पत्नीक हांव तुज्या पांय तळ्यार समर्पण दिता ताका इल्ले उडासाचे सकत इल्ले उणे सौम्या ताणें गॅसार हे दवरला कडी दवरला आनी कितें ताणें ऑफ करूं ना विसरला ताका उडासाची सकत चडय सौम्या आतां हांव पळयतना गॅसार जोरान खतखतो येती आसा पूण म्हज्या बायलेक उडासच ना सौम्या म्हळ्यार बायल थंय आयकती आसा मागीर ताका उडास येता वही न्ही गी मागीर तक्षण वचून घेवन गॅस ऑफ करून येता आतां तुमी सांगा खंयचें विधान बरें म्हण तुमकां भोगता
पहिले की दुसरे पहिले आमी नॉर्मल सांगीत न्ही की ते आमी मागणें दवरून घेन कुशीन आसलो आयकता म्हण घेन ताचें नांव उल्लेख करन ताका आयकूनचें बरी ताका समजोवचें बरी खबर दिल्यार हे मागणें जायना भाव भयणीनो एक न म्हण मागणें म्हण सांगीत हे मागणें न्ही मागणें म्हणटना सतान आनी आत्म्यान आमचो संबंध केवळ बापा सवे मात्र देवा सवे मात्र तातूंत कुशीन कोण आसा तो आयकता गी हो आयकता गी ते पर आमी मागणें केलें तें मागणें जायना तें एक खेळकुळा जाता देवाची आनी मुखार म्हणे असले आमी मागणें दवरचें न्हय म्हणल्या खातीर आमी सांगचें इतलें आमी मागणें करूंक येता आमकां कळ्ळी जाला कशें मागचें आमकां कळ्ळां देवाची तर इतली जाणवाय आमकां मेळ्ळा भासोणी आमकां कळीत आसा आनी की आमी कुशीन कोण आसा ताका आयकूनचें बरी ताका मानोवचें बरी ताका खंयचे की विशय सांगचे बरी आमी मागणें करचें न्हय आनी अशें पयले जायते फावटी जाला देखून तर देवान पळया आतां कशें जालें पूण जायते बदलावण हांगासर जाले पूण हांगासर आतां पळया प्रेज एंड वर्शीप जावंक सुरू केलें मागीर देवाची स्तुती आराधना जावंक सुरू केलें दिसा की हांव हांगासर येतना म्हाका एक आशा आसली आतां कशें हांगा देवस्तुती जावन आसा पळय तशेंच हांगासर जायत्यो वेळ आमी स्तुती करी जाय जायते आमी आराधना करी जाय आनी कशें ते पाद्रा सांगता की फ्री प्रेज एंड वर्शीप फ्री प्रेजस म्हण सांगता पळय तशें करी जे हालेलुया म्हण घेवन हातूंत कितें जाता म्हळ्यार सगळ्यांचें पार्टिसिपेशन आसता सगळे मेतेर जातात सगळ्यांकी बसून खाली आयकू आतां पळय तुमी केवळ आयकून आसत पूण तातूंत केवळ आयकूंक या बसूंक म्हण ना खाली सगळे ते पार्टिसिपेशन करता पळय ते म्हाका जाय ते हांवें कोणाक कांय सांगूंक ना कांय ना पूण म्हज्या काळजान ते आसले देखून पळया 8 वर्सां पयलें म्हज्या मतींत आसले पूण देवान आतां ते जारी हाडले की हाडूना हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार आमी सोम्या कितें आमी आश येता जाल्यार कितें की आमच्या मतीन कितें म्हणे आसा जाल्यार देव कशें ना कशें ते आमकां ते जारी जायचें करता ताच्या माना खातीर आमी खुशी जाल्यार मात मागीर आनीक तुमकां सांगता पाद्राबान जायते कांतारां घडले वैमू सुमार 32 वॉल्युम्स वर एक 7 उसाची गितां म्हण घेवन जायती गायनां पाद्राबान घडली मदें घात पाद्राबान बंद केलें वैमू बंद केलें कित्याक म्हण म्हाका कळीत ना अशें बंद केलें मागीर गायना परा घडिनातलो पूण म्हजे मतींत आसलें पाद्रा इतले बऱ्यांतले बरें गितांनी घडतलो कित्याक बंद केलें बरें आसलें न्ही गे म्हणून घेवन म्हजे मतींत आसलें हें ताणें म्हाका आसल्यार हांव म्हणे गितां घडतलो न्ही घेवन म्हजें अशें चिंतलें बी आसा मागीर सुमार 2 वर्सां उपरांत पाद्राबान मागीर परतें ते गितां घडोवंक सुरू केलें आनी तुमकां तेजें प्रतिफळ तुमकां कळीत आसा कितले बरें कांतारां न्ही गी आनी पळया तुमी ध्यान दिलां जाल्यार पयले पाद्राबान घडलेली पुरा कांतारा देवाच्या उतरा प्रमाणे ताका नांव दवरलां 7 उसाची गितां ते गायन आयकता आमकां सत कळी जाता पूण आतांची गितां पळया सडावत पळया केवळ स्तुती आनी आराधना करची तसली गितां मात्र घडला पाद्राबान सडावत कांतार तशींच आसा आनी म्हळ्यार देवी कुशी वर्ती आसा आनीकी चड स्तुती जायची आनीकी चड आराधना जायची आनीकी चड आमी उर्बेस जावन घेवन ताजी आमी सेवा करची म्हणून देवी कुशी वर्ती आसा आनी तसलेच कांतार आमकां आयकूंक मेळटा आसा पळय कितले एक देव एक विश्वासी जावन आसा पळय कितें तुमी खुशी व्हरता हर एक देव दिवंक खुशी व्हरता भाव भयणीनो पूण ताज्या माना खातीर ताज्या महिमे खातीर जावंक जायची न्हय आमच्या स्वार्था खातीर कालचे दिसा एंड्रू ब्रदरान सांगलें न्ही की एलिशाक एक आशा आसली कसली आशा ती एलिया थंय कितले अभिषेक आसा कितलो आत्मो आसा ताचो 2 वंटो म्हाका जाय जे म्हणून ताणें आशा धरल्यो वैमू त्या खातीर तो कितें करूंक तो तयार आसलो एलियाचो पाट सोडूंकच तो तयार नासलो कितें करूंक की देवाक विश्वासी रावंक आनी एलियाची सेवा करूंक तो तयार आसलो पळया ताका मागीर निमाणें मेळ्ळें की मेळूना मोइजेक पळया ताका बी एक आशा आसली हांव एक फारावाचो हांव पूत न्हय फारावाच्या धुवेचो हांव पूत न्हय हांव हेब्रेव घा म्हजे हेब्रेव भाव हांगा जायते आसात तांणी गुलामपणांत आसात हांव ते गुलामपणांत आसतना हांवें हांगा हे रावळेरान सूख भोगचें बरें न्हय हांवें भायर वचून घेवन तांकां सुटका दिवची तांकां हांवें ह्या बनपासांतल्यान भायर काडचें म्हणून ताका बी आशा आसली तो तरणाटो आसतना अशें चिंतलो देखून आसतना एकल्याक वचून जेवशी मारले देवान पळयलें हां म्हजे परजे खातीर तो अशें करूंक तूं खुशी व्हरता न्ही गे म्हणून कशें पळय ताका थंयच्यान भायर काडलें मागीर तो थंयचो एक हें जालो मुखेली जालो मागीर देवान विसलो एक सेवक जालो आमी कितें आमी खुशी व्हरता नाल्यार देव आमकां दिवंक खुशी व्हरता भाव भयणीनो आतां तुमी जावंक पुरो आतां 3 दिसांतान हांगा आतां जायते लोक हांगा येवन आसात तुमी चिंता आसूंक पुरो हो हे 3 दीस आमी येयल्यार देवाचो आशिर्वाद पडटा देवाचो आदार पडटा आनी थोडे लोक जावंक पुरो सगळे हप्ते वर्सभर देवान राखल्या खातीर अर्घ दिवंक म्हणून येयला आसूंक की पुरो पूण तुमी अशें चिंता जाल्यार आशिर्वाद हांगा 3 दिसां रेती केल्यार आशिर्वाद पडटा या पाद्राबान हांगा उबे रावन मागल्या कडेन आशिर्वाद पडटा जाल्यार त्या प्रमाणे आमकां आशिर्वाद पडना भाव भयणीनो पूण एंड्रू ब्रदरांनी आपल्या शिकवण्यान सांगलें देवाचो आशिर्वाद आमकां केन्ना मेळटा केन्ना ताजे आमी आज्ञा आमी पाळटा ताजे उपदेश आमी पाळटा तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आमचे देंवन येता आमी एक उतर आयकूया द्वितीय नियम अवसर 28 आनी वळ 1 आनी 2
डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 1 and 2 कितें सांगता आमी आयकुया. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर्व उपादेश सत्रायेन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पोर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रां वयर उबारतलो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयकशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुजेर पडतले. हे सर आशीर्वाद म्हणजे ना मागीर सकल लंब आशीर्वादाची एक लिस्टच आसा कितले आशीर्वाद पडटा म्हणून. आनी पळय तुमी आयकले जावंक पुरो संवसारी लोकांक हे धरणीचे आशीर्वाद दवरला पूण आमकां केवळ धरणीचे आशीर्वाद न्हय सर्गींचे आशीर्वादय देवान आमकां बसयला म्हणून. बऱ्यांतले बरे आशीर्वाद देवान आमकां बसयला. आनी पळया जाल्यार तुमकां आनी संवसार रितीनच आमकां आशीर्वाद जायची संवसार रितीनच आमकां भौतीक आशीर्वाद जायची संवसारी बरेपण जायचे म्हणून तुमकां आनी खुशी आसा जाल्यार पळय हांव तुमकां म्हजेच एक दाखलो हांव दिता. हांव फाटल्या 8 वर्सांतून हांव ह्या जाग्यार येवंक सुरू केल्या उपरांत म्हाका कळीत जालें हे कुडीक संबंद जाल्ले या संवसाराक संबंद जाल्ले हे रितीर न्हय बगर आत्म्याक संबंद जाल्ले एक रितीर जावन आसा. आत्मो आमी बचाव करचे खातीर आनी ते सस्तांच्या राज्यांत एक दीस आमी भागीदार जावचे खातीर ह्या खातीर हांगा वाव जाता आसा म्हाका कळ्ळा उपरांत हांवें केदींच संवसार रितीन कितें हांवें मागलें ना. संवसार रितीन कितलें म्हाका गरजेचें आसलें रे हांवें केदींच हांव मागूंक गेल्लो ना. पूण पयले पटी हांव ह्या जाग्यार आयिल्ल्या वेळार म्हाका डेट एवढाच आसा ऑगस्टाच्या 11 तारखेर हांव हांगासर आयिल्लो 2017 इस्व्यांत. पयले पटी हांगा आयिल्ल्या वेळार म्हाका खुशी नासली की हांगा रेतीरेक येवंक म्हाका खुशी नासली. ही म्हजी आवयची खुशी जावन आसली. एक पटी रेतीरेक येवन हांगाची पुरा पळोवन घेवन वशा मागणें कशें येता पळोवन घेवन वचून तिची खुशी जावन आसली. तिका आपोवन घेवन हांव हांगासर येयल्लो. पूण येयल्या उपरांत कितें पळयता तुवें म्हज्या मतीन घालें की हांवें अशें मागूंक सुरू केलें सोम्या हांव एक दिसा खातीर पण येयला पूण म्हाका हांगा आजच म्हाका अके करूंक नाका परत परत म्हाका येवंक जायची हर एका म्हयन्यांत एक दीस म्हणून म्हाका हांगासर येवंक जायची म्हणून हांवें सोम्या कडेन मागलें. आनी मागल्या उपरांत कित्याक हांवें मागलें गे म्हळ्यार म्हाका येवंक भारी कश्ट आसले. हांव आसलो बेंगलोरांत आनी म्हजे कुटुंब आसले हांगा पडकोण मस्त पयस सांगता 100 किलोमिटर जाता. तितले पयसान हांगा येवन वचूंक आमचे पयशे नासले असले एक बारीक कठीणायची या दुबळेकायची परिस्थिती आमकां आसले. येवन तितले सुलभ नासले. आनी ताजे उपरांत तुमकां कळयतालें हांगा येयल्ल्यांक कितें प्रा बंदोबस्त करतात म्हणून तशें प्रा हे प्रा झंझटान म्हाका पडूंक नाका आसलें देखून सोम्या कडेन हांवें मागलें तुजो आदार कितें आसा तूं म्हाका दाखय म्हणून. मागीर म्हाका सोम्यान हांगासर येवंक फावो केलें हर एका म्हयन्यांत म्हणल्यार बरें कशें ना कशें म्हाका हेरांक रजा मेळनातले म्हाका रजा मेळटले कशें ना कशें म्हाका रजा मेळचे हांगा येवन पावचे थोडे पेटी हांगा बस आसनातले जाल्यार हांव कशें ना एक हांगासर येवन पावतलो. मागीर हांगा येवन मागीर हांवें सोम्याक अशें मागलें आतां म्हयन्याक हांव येते आसा वय पूण म्हाका हप्ते हप्ते येवंक की मोन आसा सोम्या म्हाका हप्ते हप्ते येवचे खातीर एक वाट उक्ती कर म्हणून हांवें जेजुले की मागलें. आनी त्या खातीर हांवें कितें मागलें जाणात की हांव असो बेंगलोरांत बेंगलोर हप्ते हप्ते येवंक भारी भंग जाता देखून म्हाका हांगाच कोडी हाडत खंय म्हणल्यार लागसर खंय म्हणल्यार एक ल्हानशें काम जाल्यार होणना सांबाळ उणें जाल्यार होणना म्हाका हप्ते हप्ते तुज्या पांय येवंक वाट उक्ती कर म्हणून हांवें मागलें. कामा खातीर मागूंक ना हांवें तुज्या पांय येवचे खातीर म्हाका वाट उक्ती कर म्हणून मागलें. तुमी पळया आतां म्हाका कोड्याळान म्हाका काम मेळूना बगर बेंगलोरचेच काम हांव घरा बसून करते आसा वय मू वर्क फ्रॉम होम हांव करते आसा. म्हाका 60% घरांतन 40% ऑफिसांत वचून हांव काम करते आसा. तेच काम म्हाका घरा फावो केलें सांबाळलें कांय उणें ना कांय ना कितें बरें बऱ्यांतलें बरें कामी बऱ्यांतलें बरें सांबाळ देवन म्हाका फावो केलें. मागीर आनेक हांवें मागलें हे कामा विशयान तशें मागलें जाल्यार घरा विशयान हांवें अशें मागलें म्हाका पडकोणतान येवंक मस्त पयस येता सोम्या म्हाका हांगात लागीं खंय म्हणून एक भाड्याचें घर ल्हानशें घर जाल्यार म्हणून एक भाड्याचें घर म्हाका फावो कर म्हणून हांवें मागलें. म्हाका देवान भाड्याचें घर न्हय आमचेच म्हणलें एक स्वंत घर देवान म्हाका फावो केलें 3 वर्सां पयलीं. हांवें कितेंय मागलां रे आसा पळय म्हजे गरजे खातीर न्हय पुरा ताच्या माना खातीर महिमे खातीर हांवें मागलें जावन आसा. म्हजे गरजे खातीर आज वरेक मागूंक ना या म्हाका ते खुशी म्हणचेच म्हाका येवंकूच येना. म्हाका जिणे सांगातीन मेळ्ळ्या वेळार हांवें सोम्यालेक अशेंच मागलें ते मात्र न्हय सगळे ताचे कुटुंब सयती मागण्यांत आसूंक जायचे म्हणून आनी तसलेच जिणे सांगातीन म्हाका फावो केलें. आनी ते मेळ्ळ्या उपरांत एक चेडूं मेळ्ळा मागीर तक्षण हांव काजार जावंक हांव मुखार सरूंक ना. सुमार एक 20 दीस म्हणे हांव सोम्यालेक मागून आसलो हे तुवें दिल्ले जिणे सांगातीन निजाकी वय तुजी खुशी वयगी हांवें काजार जायचें म्हण तुजी खुशी वयगी म्हणून सुमार 20 दीस म्हणे हांव मागण्यार आसून घेन सोम्यान वय म्हजेच खुशी तूं मुखार सर म्हणून सांगल्या उपरांत मागीर हांव मुखार सरलो देखून आज पळय सगळे म्हजे कुटुंब जाल्यार मागण्यांत आसा ह्या जिवेच्या एकवटांत आसा. 3 वर्सां पयले म्हजें काम गेल्लें बरें ते एक बरें काम आसलें म्हाका ते बी वर्क फ्रॉम होमच आसलें. ते काम गेल्या वेळार ते काम त्याच टायमार आमचे घराचें एक बांदपाचें काम जावन आसलें. आतां आमी आसा न्हय ते घराचे बुन्याद फातर घालून घराचें काम जावन आसलें
आनी बुन्यादी फातर घाल 10 दिसांनी म्हजें काम केलां 10 दिसांनी म्हाका कामाची मस्त गरज जाल्या कित्याक म्हळ्यार रीण काडून आमी ते घर बांदचें आसलें रीण पास जाल्यार म्हाका काम आसूंक जायची नाजाल्यार लोन बँकवाले दिना तुमकां कळ्ळी तसा आनी असल्या संदर्भार हांव हांगासर विनवणेच्या मागण्याक हांव येवन आसलो हांगा वस्ती टायमार हर एका म्हयन्यांत विनवणेचे मागणे आसले आनी त्या मागण्याक हांव येवन आसलो एक दीस हांव उबें रावन घेन म्हाका संवसारी कामा खातीर ह्या दीस परतो ग्रास दी म्हगेन हांवें मागलें ना या हेरांक मागूंक सांगलें बी ना हेरांक सयती सांगूंक ना म्हजे खातीर केन्ना हांवें मागलें ना बगर दिबाण घडये हांव कितें मागतलो गी म्हळ्यार सोम्या खातीर हांवें अशें मागलें सोम्या हांव म्हाका आतां तूं म्हाका दीस परतो ग्रास दिते जाल्यार म्हाका नवें काम दिते जाल्यार म्हाका तुजे पांय तळ येवंक एक आडखळ करिनाका हर एका संदर्भाची म्हाका हांगासर येवंक जायची ताका एक आडखळ करिनातलें बरें म्हाका एक काम फावो कर म्हणून हांवें मागलें आनी तेच प्रकार म्हाका वर्क फ्रॉम होमाचे जॉब म्हाका फावो केलें ते कामा निमती जावन दी त्या कामाचे भरा निमती जावन दी आतां पोर वस्ती टायमार तशेंच ऑफिसान रजा दिना म्हूण सांगलें 1 वर्सा पयलेच हांवें बूक करून दवरलें ती रजा हर एका म्हयन्यांत सोमाराचे म्हाका हांगा शिकवण आसता म्हगेन ते वर्सा पयलेच हांवें बूक करून दवरचें आतां काम मस्तो आसलें देखून तिणें सांगलें रजा दिवंकूच जाय म्हगेन जाल्यार रे त्या विशयान ते हांवें कॉम्प्रमायज जावन घेन म्हजें शिकवण दुसऱ्यांक दिवन घेन रजा म्हाका ऑफिसान रजा मेळना म्हण घेन हांव पाटी सरोंक ना तिचे लेगी इल्लें म्हणे उलोवंक घेवन म्हणे झगडे करूं ना पूण आर्ग्युमेंट करून घेवन इतले पटी हांवें रजा कॅन्सल केला तुवें केला म्हाका काम दिलें हर एक पटी हांवें काम केलां हेरांचें काम धरून घेवन हांवें काम केलां आतां म्हाका गरज आसा मस्त इम्पोर्टंट ही रजा बेश्टे हांव तुका रजा विचारिना म्हणून सांगून कोणाकी रजा मेळना पूण म्हाका एकला मागीर रजा मेळ्ळें जावंक पर तांकां इल्लें नश्ट जालें निजाकी नश्ट जालें त्या दिसा जाल्यार त्या खातीर म्हगेन म्हज्या संवसारी कामा खातीर हांवें ह्या सेवे खातीर जावन दी सोम्या खातीर हांवें कॉम्प्रमायज जाल्लें ना 8 वर्सां पयले हांव ह्या जाग्यार आयिल्ल्या वेळार म्हज्या आत्मीक बापायन एक विशय सांगले सक्तांक एक विशय सांगले तुमच्या जिणेंत पयलो स्थान मन जेजूक दिया म्हूण सांगलें तुमच्या जिणेंत पयलो स्थान मन जेजूक दिया म्हूण सांगलें त्या दिसांतल्यान आज पर्यंत म्हजें पयलें स्थान मन जेजूकूच हांवें दिलां न्हय म्हज्या कामाक न्हय म्हज्या पत्नीक भुरग्याक कुटुंबाक आनी खंयच्याक या खुद्द म्हाका सय ती त्या दिसान आज वर एक सोम्याकच हांवें पयलो स्थान मन हांव दिवन जियेता देखून त्या वरवीं म्हजें कुटुंब जावन दी हांव जावन दी आशिर्वादीत जालां त्या वरवीं देखूनच खाली भिकेचे मागून तुमी वचनाकात भाव भयणीनो आमकां देवान आशिर्वाद दिता म्हूण सांगना तुमकां आशिर्वादीत करता म्हूण सांगता देवाचे तर आमी आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवसर 12 आनी वळ 1 ते 3 पर्यंत आमी आयकुया सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हणलें तुज्या देशांतलो तुज्या दायच्या गोत्रांमदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद तुजे निमती हेरां आशिर्वाद जातले भाव भयणीनो केवळ आमी आशिर्वाद जावन वेचे न्ही आमकांच तो आशिर्वाद करूंक खुशी वर्ती आसा तूं जातले एक आशिर्वाद म्हणटा देवाचें उतर त्या खातीर ताणें आमकां आपणे दिल्लें जावन आसा देखून आज तर आमी अशें निर्धार करया की हांव कितेंय आसतना हांव कितेंय हांव मागता जाल्यार सोम्याच्या मानाक ह्या महिमेक ते महिमा जायची सोम्याक मान जायची ताका उपकार पडायची त्या खातीर हांव मागता म्हण ह्या खातीर कोणाचें मन दुखल्यार हे होण ना कोणाक आमी मेसून घातल्यार हे होण ना भाव भयणीनो सट्टांकी मेसून हे मानून आमी जेवंक जायना फाटल्या 8 वर्सांतल्यान जायत्यांच्या मनां म्हजे निमती दुखलां हांव जाणा जायत्यांच्या मनां दुखयलां हांवें म्हणजे तितून मोगाची आसून भुतांच्या मनां हांवें दुखयलां कित्याक हर एक पटी सोम्याक मानवचें म्हणूनच हांव जियेल्लो जावन आसा कितेंय जावन दी कालय जावन दी म्हाका केवल सोम्याक एक मानवाचें म्हणल्यार एकच एक आशा जावन आसली जावं पण मनशाचें मन दुखता फाल्यां सामाज जाता तें मागीर बरें जाता मागीर तांकां कळटलें वय हे केल्लें सारकें म्हणून देखून खंयचे तुमी निर्धार घेतना आसा आपल्या की जाल्यार सोम्याक मानवचे तसले तुमी निर्धार घेया आतां निर्धार घेवचे विशयी तुमकां सांगचें जाल्यार आतां नवें वर्स सुरू जाता 4 दिसांनी आनी तुमी जायते पटी अशे निर्धार घेतला आसूंक पुरो न्ही गी नवें वर्स येतना ते काय म्हणटात न्यू इयर रेजोल्युशन आयकलां गी न्यू इयर रेजोल्युशन आनी नवें वर्स जाताना बिडी ना सिगरेट ना सोरो ना आनी कितें ना मोबायल ना टीव्ही ना फिल्मां ना म्हणजे जायते पटी तुमी अशे लेपरा निर्धार घेतला पूण तुमी सुफळ जावंक ना हांवूय सुफळ जावंक ना आमी थोडे तेंपार एक सोडचे मागीर कोणगी आमकां आपयता व्हरता एक जोक तुमी आयकले न्ही गी एकलो सांगता खंय नवें वर्स जाताना हांव सिगरेट म्हणचे हांव घेना म्हूण ताणें सांगलें खंय नवें वर्स जाताना हांव सिगरेट म्हणचे हांव वचून घेना म्हूण सांगता खंय मागीर नवें वर्स आयलो उपरांत एक दीस
सिगरेट वट्टे आसता खंय त्या ताजो फ्रेंड येवन विचारता खंय तुवें सांगलें न्ही की 9 वर्सां तो सिगरेट घे न्ही म्हणजे तूं सांगलें न्ही की काले जालें म्हणटा ना न्ही म्हजे पयशे हांव घेना म्हूण सांगलें हेरान कडेन दिला मात्र हांव व्हरता म्हणून हांवें सांगलें म्हणून सांगता खंय म्हळ्यार म्हजे पयशे जसो हांव सिगरेट घेना पूण हेरान कडेन दिला ऑफर केल्यार हांव घेता त्या प्रकार आमचें जावंक नजो सिगरेट म्हणटाना उडास येयले म्हाका बी तशेंच एका टायमार पयले मस्त सिगरेटाचें मस्त एडिक्शन आसलें म्हाका ड्रिंक्साचें म्हणें नासलें स्मोकिंगाचें मस्त एडिक्शन आसलें आनी 9व्या वर्साक म्हण न्ही हांवें एक टायमार स्मोकाचें सोडलें मस्त व्हरतलो हांव पूण त्या टायमार एक सुमार 10-12 वर्सां पयले हांवें सोडलें सिगरेट नाका आनी मुखार म्हगेन सोडलें म्हाका निजाकी हांव सांगता म्हाका मस्त एडिक्शन आसलें सिगरेटा विशीं हांवें अशें चिंतलें की सिगरेट वोण म्हजे लंग्सच पुराव येता म्हाका कॅन्सर जावन हांव मोरणूच वयता म्हणून अशें चिंतून हांव आसलो कित्याक म्हाका सोडूंकूच जायनासलें आनी निज सांगता मागणेक येवनी सुमार एक 6 म्हयने वरेक हांवें स्मोक केला मागणेक येवनी ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत हांव मागण्याक येयल्लो जुनांत हांवें रेती रेखून सुरू केल्लें डिसेंबर वरेक हांवें स्मोक केला जावंक पुरो पयलेचें बरें करूं ना पूण दिसाक 1-2 हांव व्हरतलो पूण हर एक पिडी म्हाका म्हण तें जावंकूच जावना हर एक पिडी स्मोक केल्या उपरांत घरा येवनचें जे जाल्यार की दिम्मेर पडून घेवन हांवें मागचेलें सोम्या म्हाका ह्या एक बनपास जाता भायर काड हे कूड पळय तुजें मंदीर जावन आसा म्हाका नाका म्हण घेवन रडोन म्हणल्यार बरें हांव मागून आसलो म्हाका एक पिटांग आतां भायर काड म्हण घेवन हांवें मागलें पूण मस्त कश्ट जालें पूण ताजे उपरांत कशेंय एक देवान म्हाका थंय सुटका दिल्लें पळया तुमच्या निर्धारांत तुमी जायते पिडी चलवला जाल्यार तुमकां हांव उडासा काडटा ती एक तुमी काणी म्हण न्हय ते तुमी आयकला आसूंक पुरो एक ल्हानशें एक हस्तीचें पील आसा म्हण चिंता त्या हस्तीच्या पिलाक तांणी सांकाळ घालून घेवन रुखाक बांदतात वय ल्हान आसतना एक पील आसतना आनी मरी म्हणटात पळय आनी ते हसत जायते तेन्ना सुकोवंक घेवंक मस्त एक करता पांयता ओडटा लोडटा म्हाका ह्या बांदपासा रावंक नाका म्हण घेवन हें करूंक तुटूंक पळयता कितले तुटल्यार ती सांकळ ताका तुटूंक घेवंक जायना सुमार हप्तो बरो म्हयनो बरो प्रयत्न करता एक वर्सभर प्रयत्न करता मागीर एक दीस मोतीन चिंता म्हज्यान जायना हे सांकळ बारीक घट आसा म्हण चिंता मागीर एक दीस ते पील जावन उरता की व्हड जायना की आतां व्हड जाल्लो उपरांत आतां हस्तीचे बॉल तुमकां कळीत आसा सगळे एक ट्रक सयत ते लोटून घालूंक शकता सगळे रूख सयत लोटून घालूंक शकता तितले बॉल आसा पूण ते आतां प्रयत्न करचेच बंद करून सोडला ताका आतां खाली एक दोरयान बांदल्यार पुरो ते प्रयत्नच करना कित्याक म्हळ्यार ताचे मतीन फिक्स जाला म्हज्यान जायना म्हण घेवन तशें तुमच्या मतीन कोणाच्या म्हणजे मतीन आसा जाल्यार तुमकां सांगता तुमच्या सक्तीन जायनातले संगती आपले जेजो वरी खंडीत जाता आज वरेक म्हज्यान जायना म्हणजे तुमी सलून गेले कितले पातकां तुमी सांडूंक प्रयत्न केले कितले वायट सवय तुमी सांडूंक प्रयत्न केले कितले तुमी खोट्यांचे इश्टागत तुमी सोडूंक तयार केले आज कितें तुमच्यान जायना पळय ते पुरा सांगते आज जेजो वरी तुमकां जाता म्हूण सांगता देवाचे जर आमी आयकुया जो आसूं वांजेल अवसूर 15 आनी वोड 5 आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 आमी आयकुया जेजो आमकां कितें आज ह्या फुडांतल्यान आमकां कितें भरोसो दिता कितें आमकां धैर्य दिता ते धैर्याचें उतर आमी आयकुया वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात इतले वर्सां तुमी जेजो विणे आमी ते प्रयत्न करनासले सिगरेट सोडीचे सोरो सोडीचे वायट इश्टाक सोडीचे आनी कितें सोडीचे म्हण आमी सोम्याच्या विणे आमी प्रयत्न केले पूण ह्या फुडें आतां 9 वर्सां राखनाका आनी 4 दीस आसा की हे 4 दीस मागीर आनी सैतान कितें मागीर खेळ करून घेवन आमचें मन बदलूंक जाता ह्या घडये आसतना एस घडये म्हणजे थंय कितें वायट आसा सगळे वर्स तुमकां कळीत आसा कसले वायट आमचे थंय आसले म्हण घेवन आतां हांगा असले कोणें सांगूंक जायना की म्हजे थंय कांय वायटच ना कांय काळोख ना कांय पाताकच ना म्हूण सांगूंक जायना म्हजे थंय कितें वायट आसा म्हाका देवान येदलो दाखोवन दिला तुवें हे साडोवंक आसा म्हण येदलोच म्हाका कळीत करनी जाला तशेंच तुमचें थंय खंयचें म्हणजे वायट आनी कितें आसा वायट संवय आसा की कितें तुमकां आसा जाल्यार तुमी आसतना हे उतर घट्ट धरा जेजो विणे हांवें प्रयत्न केलो पूण आसतना हांव जेजो सांगाताक घेवन हांव प्रयत्न करता आनी खंडीत जावन तुमकां तातूंत सुटका मेळटलें मात्र न्ही सुटका मेळ्ळा उपरांत तुमच्या देवाचो आशिर्वाद देंवन येतलो ते वय न्ही गी पळया देवाचे तर तितले कठीण नेम घेवन जो हांच्या वांदल्यान आमकां वाचूंक मारता जो हांव सांगता आपल्या म्हातारे प्राय देवाचे उतर उपदेश पळोवंक कठीण न्हय म्हण घेवन कित्याक कठीण न्हय घे म्हळ्यार आमचो केवल ताका 10% आमचे तन वावर जायचे तितलेंच 10% आमचे तन ताका एक सहकार जायची आनी ते सहकार कितें म्हळ्यार आमी निर्धार घेवंक जायचे आसतना हांव एक करिना म्हण घेवन आनी उरले 90% कितें आपल्या देवाची कृपा जावन दी आदार जावन दी दया जावन दी ते देव ते आमकां फावो करतलो
तो आमचें कांय ना आमी खाला एक निर्धार घेतल्यार पुरो आमी निर्धार घेतल्या वेळार देवाचो कृपा आमचे देवून येतलो आनी आमकां ते बनपास जाताना आमकां ते सुटका मेळटले आमी आयकुया दानियेलाचो बूक अवसर 1 आनी वळ 3 17 पर्यंत एक एक उतर आमी आयकून वशा दानियेलाचो बूक अवसर 1 आनी वळ 3 17 पर्यंत पळया देवाक मानवलो एक देवाचो सेवक कशें आपल्या जिणेंत देवाक मानूंक आपल्या निर्धारांत तो थीर रावंक शकता आमी आयकुया रायाळ आनी कुलीन घराण्यांतल्या थोड्या इस्रायलितांक हाडूंक रायान आपल्या मुखेल हिजड्या आस्फेनाजाक आज्ञा दिली ते जावंक जाय असले कुडीसो कसलोसो अवगुण नाचलेले तरणाटे रुपेस्त सुशिक्षीत शाणे आनी रावळेरांत सेवा करूंक योग्य आसले आस्फेनाजान तांकां कालद्यागारांची भास उलोवंक आनी बरोवंक शिकोवंक जाय आसली रायाच्या मेजा वयलें जेवण आनी दाकां सोरो तांकां दिसान दीस दिवंक जाय म्हूण रायान थारायिल्ले हांगासर पळया इस्रायल लोक आतां गुलामपणांत आसा बाबिलोनाच्या बंदरांत तेणी गेलात 70 वर्सां तांणी थंयसर आसले आनी थंय गेल्या वेळार राय थोड्या हेब्रेय घरांक विसरूंक काडटा तातूंत दानियेल आनी ते एक जाण ते एक जाण इश्ट आसले ते 4 जाणांक रायाच्या दरबारांत सेवकाचे खातीर विसरूंक काडटात आनी विसरूंकाचे पयले तांकां एक ट्रेनींग दिवंक आसता तरबेती दिवंक आसता आनी तरबेतीचे वांटो जावन तांचे पुरा बदलितात तांचे नेसण बदलितात तांचे नांवांय बदलितात आतां नांवांय तुमकां आयकूंक मेळटा नवीं नांवां दितात तांचे खाण जेवणी बदलितात जायते पर तांचे कितें म्हणटात भास बदलितात पुरा म्हळ्यार त्या रायाक संबंद आसले त्या दरबाराक संबंद आसले प्रमाणे तांणी जिवंक जाय जेवण घेवन तांकां तरबेती दिता आनी तेन्ना कितें जाता की म्हळ्यार पुरो समाज आसता पूण एक कितें रायाचें तें जेवण जावन आसा पळया तें तांच्या संप्रदायाक जुदयाच्या संप्रदायाक विरोध आसता आनी तेन्ना दानियेल कितें करता आमी आयकुया मुखार आतां आयकुया 3 वर्सां तांकां शिक्षण दिवंक जाय आसले आनी त्या उपरांत तांणी रायाचे सेवक लागूंक जाय आसले तांचे मदें जुदाचे कुळयेंतले दानियेल हनानिया मिशाएल आनी आजारिया आसले मुखेल हिजड्यान तांकां दुसरी नांवां दिली दानियेलाक बेल्तेशाजर हनानियाक शाद्रक मिशाएलाक मेशक आनी आजारियाक अबेदनेगो पूण आपूण रायाचे जेवण जेवन आनी दाका सोरो पियोवन आपणाक बसटावचो ना म्हूण दानियेलान निश्चय केलो कितें केलें ते निश्चय म्हण आसा ताका जाल्यार तुमी अंडरलायन घालून घेवन दवरा निश्चय केले दानियेलान एक निश्चय केले कितेंय जावन दी हांव रायाचे ते खाण हांव जेवचो ना ते दाका सोरो हांव पियोवचो ना कित्याक म्हळ्यार जुदेवचे दस्तुरा प्रमाणे ते विरोध जावन आसले आतां खाण कितें गे म्हळ्यार ते पोरनेसोलांत आसा तुमी जाल्यार वाचता ते लेवी शास्त्रांत तुमकां आयकूंक मेळटा तातूंत तुमी आयकला जाल्यार दुकरा मास खायना जावन समज जाण सांगतले आसात न्ही की रगत असले मास आनी कितें खावंक ना ते पोरनेसोलांत आसले तशे थोडे देवान अशे थोडे मास आमी खावंक नासले पूण आतां नवे सलांत येयलो उपरांत हर एक खाण देवान शुद्ध केला कितें आमी खावेत तशें कांय ना पूण पोरण्या सलांत ते एक रिवाज आसले तांकां थोडे मास खावंक नासले ते रायाच्या खाणांत अशें एक मास आसा म्हूण घेन आनी ते आपल्या दस्तुरेक विरोध म्हूण घेन दानियेल कितें करता हांव रायाचें खाण खायना म्हूण घेन तो निश्चय करता पळया एक निर्धार ताणें घेतले पयल्या दिसा ताणें निर्धार घेतले आतां ताणें चिंतूना हांव बाबिलोनांत आसा देवान आमकां सांडला देव पयस गेला देव आमकां पळयना आतां गुलाम देशांत दुस्मानान सांगला बरें हांवें रावंक जायची कॉम्प्रमायज जायची तशें करनातलो आमकां जीव काडटात तुमी आयकला जाल्यार तुमी जायते बरें आयकला न्ही सिंहाच्या धोलयेंत गेल्लो ताका जायते बरें जीवशे मारूंक पळयल्ले तेन्ना पयल्या दिसा ताणें निर्धार घेतले हांव रायाचें खाण हांव खावचें ना ह्या खातीर म्हजे गोमटी कातरल्यारय व्हडना म्हाका जीवशे मारल्यारय व्हडना ह्या प्रमाणे आमी निर्धार घेवंक जायची कितेंय जावन दी कोणाचें मन दुखोवन दी कितलें दुस्मान जावन दी आमकां सवण वचोन दी काम वचोन दी मोगाची सवण वचोन दी कितेंय जावन दी सोम्या तुजे खातीर हांव निर्धार घेता अशें आमी निर्धार घेवंक जायचे हट्टी आसूंक जायचे हट्ट आनी बेश्टे आमी आज एक निर्धार घेवचे फाल्यां परतून बदलूनचे चंचल आतां म्हाकाच पळय हांव कितलो एक चंचल स्वभावाचो मनीस म्हळ्यार म्हाका आतां 35 वर्सां जाली 35 वर्सां जाली फाटल्या 27 वर्सां हांव कशें जियेलां म्हाका कळीत आसा खंयचे एक निर्धारांत हांव एक थीर असो मनीस न्हय हांव सकाळी वय म्हणलो दनपरा भितर हांव न्हय म्हणटलो या आतां वय म्हणलो 1 घंटा उपरांत न्हय म्हणटलो मनीस हांव आज एक फाल्यां एक परवान एक ह्या प्रमाणे म्हजे जिणी म्हजे उतरां म्हजे स्वभाव हर एक दीस म्हणल्यार बरी मनशाक मानूंचे खातीर ताका एक दीस ताका हाका मानूंचे बरी आनी दीस आनी कोणाक मानूंचे बरी आनी तुमकां थोड्या दिसा सांगलें न्ही की म्हाका फिल्माचे मस्त पिशे आयल्ले ते फिल्माचे कोण एक्टर आसा पळय तांणी कशें जियेता तशें हांवूय एक टायमार जिवन आसलो ते खोटो आत्मा म्हूण तुमकां सांगलें न्ही की तशें हांवूय आसलो तांचे बरें हेअर स्टायल करचे तांचे बरें वॉकिंग स्टायल करचे तांचे बरें जिणीत जिवोवचे
अशें हर एक दीस म्हणल्यार एक चंचल स्वभावाचो मनीस पूण फाटल्या 8 वर्सां तावन म्हज्या जिणेंत आसा पळय दुसरे खंयचे विशय हांवें सिरियसली घेनातल्यार ह्या एक विशयांत हांव मस्त सिरियस आसा ह्या एक विशयांत हांवें ना ते कोणाकी मानूंक हांव पळोवंक ना कोणाकी मेसूंक हांव पळोवंक ना केवल सौम्याक मात तांणे सांगतात न्ही की आय एम व्हेरी डॅम सिरियस म्हणून सांगतात पळय हांवें कॉम्प्रोमायज म्हणजे जावंक ना ह्या एक विशय मात्र दुसरे आनी ते विशयांत हांवें खंयचे हे व्हडले सिरियसली घेवना म्हणजे हेजे विशयांत कामा विशयांत जावन दी दिसपट्ट्या ग्रासा विशयांत जावन आनी खंयच्या विशयांत व्हडले सिरियसली घेवना पूण ह्या एक विशयांत हांव मस्त सिरियस आसा आनी त्या खातीर देवाचो आशिर्वाद हांवें जोडला हांगासर दानियल पळय म्हणजे जीव गेल्यार परवाना हांव परत वाचते निश्चय करिना म्हणले वड परत आमी करूया पूण आपूण रायाचे जेवण जेवन आनी दाकासोरो पिवन आपणाक बश्टांचो नाम म्हूण हांव बश्टांचो नाम म्हणून दानियेलान निश्चय केलो आतां दानियेलान निश्चय केलो ताज्या उपरांत देवाचो आदर कसो मेळ्ळो मुखार आमी आयकुया देखून दानियेलान आपणाक बश्टांक मुखेल हिजड्यान ताका कारण दिव नये म्हूण ताणें ताचे लागीं विनंती केली देवान दानियेलाक मुखेल हिजड्याचो मोग आनी ताची दया लाभयली कितें करयले त्या मुखेल हिजड्यातान दया आनी मोग लाभ अशें केलें वैमू पळय आतां हिजड्याक तेणें केलें म्हणी सांगलें गे म्हाका दम्मय साहेबा हांव गुलाम हांव अस्कत दयेकर म्हाका एक खाणें खावंक दिनाका दुसरें कितें जाल्यार होण ते वचून भीक मागले गे या दिंबेर पडलो गे ताका ते लेगी वचून घेवन गळगळान रडले गे ना कांय करूंक ना मनशाचे ताका भिरांत म्हणचे नातले हांव एकल्याची मात्र हांव सेवा करता ताका मात्र हांव भियेता त्या खातीर म्हणजे जीव गेल्यारय परवाना जेजून सांगला न्ही की आमी मनशाक भियेना जो म्हणून तशेंच दानियल तशें तो रावलो आनी पळय हांवें तुमकां तेळा सांगलें केवल 10% मात्र आमचे तान आमी वावर करचे उरले 90% देवच पुरो पळोवंक येता आतां हिजड्याचें मन कोणान बदलिल्लें दानियेलान बदलिल्लें गी ना कितले वर्सां तो हिजडो त्या रायाचो तो सेवा करनासा एका गुलामाचे उतर आयकून तो कशें तो ओके म्हूण सांगता पळय कशें तो एग्री जाता पळय ताणें कांय वचून रायाचे आज्ञा विरोध जाता म्हणजे कंप्लेंट दिवना ताका बंधन घालूना या रायाक वचून कंप्लेंट दिवना कशें पळय राय देवानच ताचें मनच ताचें बदलून सोडलें पळय आनी मुखार कितें तो शरत दवरता आमी ते बी आयकुया मुखार आमी आयकून वचया मुखेल हिजड्यान दानियेलाक म्हणलें हांव राया म्हज्या धन्याक भियेता ताणें तुमचे खाण आनी पिवण थारायल्यांत तुमी तुमचे प्रायेच्या दुसऱ्या तरणाट्या प्रास भागेल्ले दिशात जाल्यार तुमकां लागून राय म्हजी तकली कापीत दानियेलान हनानिया मिशाएल आनी आजारिया हांचेर मुखेल हिजड्यान नेमलेल्या कारभाऱ्याक दानियेलान म्हणलें दया करून 10 दीस तुज्या सेवकांची परीक्षा कर 10 दीस तू तुझ्या सेवकाची परीक्षा कर 10 दीस तो विचारता 10 दीस तू आमची परीक्षा कर आमकां खावंक तरकारी आनी पिवंक उदक दिवंक लाय उपरांत आमचो चेहरो पळय आनी तशेंच रायाच्या मेजा वयले जेवतल्या तरणाट्यांचो चेहरो पळय मागीर तुका दिसता त्या प्रमाणे तुज्या सेवकांक कर दानियेला कळीत असले हे खाणा वरवीं जेवणा वरवीं आमचे चेहरो बदलना ह्या खाणा वरवीं जेवणा वरवीं आमकां बोळ मेळना खाणा वरवीं जेवणा वरवीं आमकां सकत मेळना म्हणून हांगा मागीर पाटेया द्वितीनियम अवसर 8 आनी वळ 3 कितें सांगता द्वितीनियम अवसर 8 आनी वळ 3 कितें सांगता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 3 आयकून आमी मागीर पाटेया कशें आमकां बोळ मेळटा सकत मेळटा मनीस कशें जियेता म्हण देवाचें उतर सांगता पळया मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगा सर्वेस्पराच्या तोंडांतावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता हे सत दानियेला कळीत असले मनीस खंयचे खाणा वरवीं जेवणा वरवीं न्हय बगर देवाच्या उतरा वरवीं देवाच्या सामर्थ्या वरवीं तो जिवंक शकता देवाच्या सक्ते वरवीं तो जिवंक शकता म्हण ताका कळीत असले देखून आतां हांगासर पळया आमी हांगा हर एका शुक्रासानूर येता आतां 3 दीस जावंक पुरो इल्ले आमकां स्पॉन्सर मेळटा या पात्राबाचे एक मेहरबानी आमकां बरें खाण जेवण मेळटा पूण हेर दशेन यशंत आसा गी जेवण सादें जेवण वयमू खाली पेज गी या नुस्तें गी इतलें आमी सादें जेवण आमी जेवण वता पूण हें सादें जेवण जेवल्या वरी आमी अस्क जाता गी 4 वरां जायतना आमी अस्क जावन तकली घेवन पडले कोण आसात गी खाण उणें जालें आज उपास केले म्हण घेवन पळया हातूनच आमकां दिसून येता कोण पळय आतां फंक्शनाक वचून घेवन बरें बरें रायाचें खाण खावन येयलें एक बरें मासाचें खाण खावन येयलें तांकां आनी आमकां पळयल्यार कितले फरक दिसता पळय तेणी पुरासणान तांकां कितें म्हणटा सैर भैर जावन घेवन तेंचे शांती समाधान होगडून घेवन तांणी कशें आसतात आनी हांगा येवन घेवन 8 वरां बसून घेवन सादें जेवण जेवल्यार ह्या सोम्याचे उतर खावन खावन कशें आसतात म्हण घेवन कितले फरक दिसून येता पळया निजा की आमचे कूड न्हय भाव भयणी न्हय आमचे मनाक जाय जे विशीं
आमचे मन शांतींत आसल्यार समाधान आसल्यार आपले आमकां ते सादें जेवण दिल्यार आपले आमचे पोट बरें भरता आनी आमी दोशी जाता. आमचें मनूच चंचल आसा, सैर बय जाला तर मस्त टेन्शन आसा, आमकां बऱ्यांतले बरें रायचे खाण दिल्यार आपले ते जेवल्यार बरें जाता गी, जेवंक मन येता गी. पयलीं हांगा साम आसा न्ही गी, हांगा सामकाचें एक काम जाता आसा. थंय भायर जावंक पुरो आमकां बरें बरें जेवण दिता आसा पुरो हांगा कशें आसा, हांगा विशय आसा गी, हांगा शांती आसा गी. देखून असं दानियेलान ते खाणच ताणें त्याग केले आनी त्या वरी पयले देवान ते हिजड्याचे मनच बदलेले. ताजे उपरांत देव कसले एक दानियेलाचेर आशीर्वाद घालता आमी मुखार आयकुया आता. ताणे ही विनंती मानून घेतली आणि 10 दीस त्यांची परीक्षा केली. 10 दीस भरल्या उपरांत ते रायाच्या मेजा वयले जेवलेल्या तरणाट्यांपरास अधिक भलायकेवंत आणि धाटे मोठे दिसतले. अधिक भलायकेवंत मात्र धाटे मोठे दिसतले की रायक म्हळ्यार इम्प्रेस करचे बरें तांचे कूड या तांचे एक जिणी दिसून येयले, तांचे चेहरो म्हळ्यार परजळतले म्हणून तशें कित्याक म्हळ्यार ताणें देवाच्या माना खातीर ते एक निर्धार घेतले. देखून देवान ताजेर जायते आशिर्वाद घाले, ताका बरें भलायकी दिले, बरें एक सुसुडी दिले, कूड दिले, मात्र आनीक जायते आशिर्वाद मुखार वता आमी मुखार आयकुया. देखून कारभाऱ्यान तांचे नेमलेले जेवण आणि दाका सोरो काढून तांकां तरकारी दिली. ह्या सौग तरणाट्यांक देवान गिन्यान दिले आणि तांकां सगळ्या साहित्याची आणि जाणवयेची वळख करून दिली. दानियेलाक हर एक जिन्साच्या दर्शनांचो आणि स्वप्नांचो अर्थ दिवचे देणे असले. तांकां आपणा मुखार हाडूंक रायान नेमलेलो वेळ आयलो तेन्ना मुखेल हिजड्यान तांकां नेबुकदनेझरा मुखार हाडले आणि राय तांचे कडेन उलयलो. दानियेल, हनानिया, मिशाएल आणि आजारिया हांचे सारको सगळ्या तरणाट्यांमध्ये कोणूच नातलो. देखून ते राज दरबाराचे सांदे जाले. कसलेय जाणवाय आणि विवेकाविशीं रायान तांचे लागीं विचारले जाल्यार ताच्या अख्ख्या राज्यांतल्या जादूगरां आणि मंत्रवादी प्रास ते 10 वांट्यांनी अधिक हुशार असले. कितल्या वांट्यांनी हुशार असले पण देवाच्या भुरग्यांनी 10 वांट्यांनी या संवसारी लोकां प्रास 10 वांट्यांनी चड जाणवय गिन्यान आनी कितें पुरा चचोराय जावन दी, सुसुडाय जावन दी, उर्बा जावन दी, 10 वांट्यांनी चड देव आमकां दिवंक शकता. भाव भयणीनो, हे निजाक हांवें अनुभव केला देखून हांव उलयते आसा. पहिले हांवें ऑफिसान काम केलां, जेजोक वळखल्या उपरांत ऑफिसान काम केलां. म्हाका थोड्या टीम लिडरान सांगलें आसा, तूं एकलो आसला पुरो सायबा, म्हाका कांय टेन्शनच ना आमगे अशें सांगलें आसा. इथे आसा आतां त्या वेळार तुमकां दाखलो दिले न्ही की म्हणजे मॅनेजराक म्हणजे राग येयलो कित्याक म्हळ्यार हांव नात काम जाय ताका गोत्त आसा. कोणाक जाल्यार ते रजा दिवंक तयार, म्हाका रजा दिवंक तयार ना. कित्याक म्हळ्यार इतलो बरो काम करता ताका कळीत आसा. म्हणजे हांवें काम करची रीत आपल्या थोड्यांनी लिपून पळयल्लें आसा. इतिया ह्यो कशें काम करता, इतलो बेगी करता, हेका कशें जाणवय म्हणून थोड्यांनी लिपून सैत पळयल्लें आसा. म्हाका ते कळीत आसा. अशें देवाचो आदर म्हणचो म्हळ्यार तशें हांवें निजाक हें पळयलां देखून हांव उलयते आसा. बेश्टे आमी उलोवचें न्ही. हे केवळ बुकान बरयलां देखून आमी तुमकां सांगचें न्ही. त्या प्रमाणे आमी ते आमच्या जिवितांत पळयलां देखून. ह्या मॅनेजरान हांवें सांगलें एक सांगलें आसा म्हजे विशयांत, तुवें तुजे बरें एक 4 जाणां आसल्यार आसा पळय, म्हाका ऑफिसाक येवची गरजच पडना म्हणून अशें म्हाका सांगलें आसा. इतले एक देवाचो आदर मेळटा. कित्याक म्हळ्यार ताका मानून आमी करतना मात्र. आतां हांव एक संवसारी रितीन संवसारी काम करना आसा म्हणून तांचे बरी हांव जियेना, तांचे बरी हांव उलयना, तांचे बरी हांव करता म्हणून हांव करिना. भाव भयण, थंयसरी म्हाका कळीत आसा कितले एक भावाची एक परीक्षा येता, तातूंत पुरो हांवें म्हाका सांबाळी जाय म्हणून. थंय फुडें हांव थंय फुडें सुकून पडल्या टायमार देवाले बोक्सांनी मागून तांकां इल्लें पयस करून सोडता. त्या खातीर देवाचो एक आदर भरोसो ह्या आशिर्वाद आमचे देंवन येता. हांगा पळय दानियल कशें तो एक देवाक विश्वासी रावलो, मागीर तो एक मुखेल ताका एक सांदो जावन ताका विंचोनी काडलें. मात्र न्ही ताजे इश्ट सैती ते शद्रक मेशक अबेदnego ताजे इश्ट सैती मागीर तुमी मुखार आयकलां न्ही की ते उज्याच्या आगट्यान घाल्ल्या वेळार हे पळय त्या वेळार सैती तांणी आपणाचो जीव सोडूंक सैती तांणी फाटी सरूंक ना. ताचो निर्धार ताणें बदलूंक ना. आमी सर्गा संवसाराचे धन्याक सोडल्यार दुसरे खंयचे मुर्तीक आमी नमस्कार करना म्हणून ताणें बी एक निर्धार घेतलो. तांकां उज्या सैती तांकां कांय करूंक सकना, कांय बाधा करूंक सकना. त्या प्रमाणे आमी देवाक आमी विश्वासी रावंक जायचे. आतां आनीक उतर आमी आयकुया जेनेसीस, त्या आमी आयकलें न्ही थंय मुखार आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 3 to मुखार आमी आयकुया. उत्पत्तीचो बूक अवसर 12 आनी वळ 3 आमी परत आयकुया, मुखार आयकुया. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशिर्वाद घालतलो, तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो. संवसाराची राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम
भायर सरलो आनी लोटी ताचे सवे गेलो. हांगासर देव अब्रामाक विसोंग करता आनी पयले सांगता तुज्या घरांतलो तुज्या दायच्या गोत्रांतलो बापायच्या घरांतलो तूं भायर सर म्हण सांगता आनी जायते आशिर्वाद देव ताका बसयता. केवळ आशिर्वाद जातले मात्र न्ही, तुजे वरी सगळे राष्ट्र बी आशिर्वाद जातले मात्र न्ही, एक संतती बसयता, एक पुती बसयता, मस्त प्रभासोनी देव करता. आतां इतले प्रभासोनी केल्ल्या उपरांत सुमार तो 99 वर्साच्या प्रायर ताका 75 वर्साच्या प्रायर ताका बसोणी केल्ले इसाक दिता म्हणून वैमू. पूण ताका मेळ्ळो केदाळा इसाक 100 वर्साच्या प्रायर 25 वर्साच्या प्रायर 25 वर्सां वरेक ताका इसाकाचे देणे ताका लाभूंकच ना. आतां इतले वर्सां गेली यो अब्राम म्हातारो जालो आनी ह्यो म्हजो सेवक विसों काडलो एक म्हजो भुरगो म्हूण घेवन देवान ताका आसूं दी, तो कशेंय जिवन दी, ताका हांवें बासयला न्ही गी म्हणून ताका दिवंक देव मुखार सरलो गी. आतां देवान बासयले अब्रामाक अशेंच बासयला देखून ताका मेळ्ळा गी, त्या खातीर त्याग करूंक आसा की ना. पळया तो जायते पटी अब्राम जाल्यार तो जायते पटी सुकून पडले आसा बायबलांत आसा. ताका देवान इजिप्ताक वच म्हूण सांगून येतले पूण तो इजिप्ताक गेलो. थंय वचून हागारा कडेन ताच्या मुखांत्र भुरगे कर म्हण देवान सांगून येतले जाल्यार ताणें तें केलें. आनी जायते पटी तो लोटा काण घेवन भायर वच म्हणून देवान सांगून येतले, भायले काण घेवन मात्र वच म्हणलें तो लोटा अशें जायते ताणें सुखी परत केल्ले आसा. आनी अशें परत केल्ल्या खातीर देव ताका कितें सांगता पळया, जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 1 to 2 उत्पत्तीचो बूक अवसर 17 आनी वळ 1-2 आमी आयकुया. देव अब्रामाक कितें सांगता पळया. अब्रामाक 99 वर्सांचे प्रायर सर्वेस्पोर दिश्टी पडलो आनी ताका सांगी लागलो, हांव सर पदवेदार देव, म्हजे हुजीर सल आनी निष्कळंक राव. म्हजे हुजीर सल आनी निष्कळंक राव. कित्याक निष्कळंक राव म्हूण सांगता, कित्याक कळंक थंय दिसून येयल्लो त्या देखूनच. आतां देव आमकां बसयता दिता म्हूण सांगता. पवित्र पुस्तकान जायते बसोवणी केला, जायते आशिर्वाद जाला, खंयचे आमकां अशें बेश्टे आमकां मेळना भाव भयणीनो. त्या खातीर आमी निश्कळण जावन जिवंक जाय. देव आमकां सांगता हळे हे वायट समय तुजे तन आसा हे तूं काड म्हूण सांगता. ते काडले शिवाय आमचे ते देवाचो आशिर्वाद देवून येना. ते काडले शिवाय तो कोणूय आसूं दी. आतां अब्राम कितले 99 वर्सां म्हळ्यार कितलो म्हातारो जाला आनी थोडे वर्स मात्र तो उरला. म्हजे बसवणी घाळाय जातले, यो मरतलो. देवान ते बरें चिंतूंक ना, तूं बदलूनचे वरेक हांव म्हजें उतर बदलूनचें ना. देवाच्या मुखार आमी निर्दोशी जावचे वरेक निश्कळां जावचे वरेक ते आशिर्वाद देवन येवचे ना भाव भयणीनो. देखून देवान बासयला मागीर तशें आमकां दिवचें ना. मागीर आसा पळया आमी ताका देव मागीर इसाक बासयता, इसाक ताका मेळ्ळा उपरांत 7 तेंपा उपरांत ताची परिक्षा जाता. वैमू आमी आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 22 आनी वळ 1-2 आमी आयकुया. उत्पत्तीचो बूक अवसर 22 वर्स 1 to 2 आमी आयकुया. ह्या गडिता उपरांत देवान अब्रामाची परीक्षा केली. ताणें ताका उलो केलो, अब्राहामान जाप दिली, आपले हांव हांगा आसा. देवान म्हळें, घे तुज्या पुताक, तूं मोग करताय त्या तुज्या एकल्याच पुताक इसाकाक आनी वोस मोरिया गांवाक. ते हांव तुका दाखयतलो, त्या दोंगरार म्हाका ताचो यज्ञ भेटय. यज्ञ भेटय म्हूण सांगता. आतां हांगासर अब्राम वचून घेना कोणाले म्हणून विचारता गी म्हज्या पुताक हांवें बली भेटयची गी, या देवाक विचारता गी कित्याक हांवें बली भेटोंक जायची, कित्याक तुवें दिल्लो न्ही गी पूत म्हणून देवाक तो सवाल करता गी. पळय हांगासर पळया ताणें मागीर एक निर्धार घेतले आनी मुखार हांव कोणाचें हांव आयकुचें ना. म्हज्या बायलेचें आयकुचें ना, म्हज्या दायजाचें आनी कोणाचें आयकुचें, म्हज्या सेवकाचें आयकुचें ना, कोणाचें लोताचें बी आयकुचें ना, कोणाचें हांव आयकुचें ना. केवळ सर्वेस्पराचें मात्र हांव आयकतलो म्हणून. त्या खातीर मागीर तो भाव तसो बापाय जालो, तो आशिर्वादी जालो. पुर्वजांचो आमच्या पुर्वजाचो बापाय तो जालो. त्या खातीर ताणें बी एक निर्धार घेतले आनी मुखार हांव कोणाचें आयकुचें ना. देव कोणाक म्हळ्यार इसाकाक भेटोवंक सांगतना जाल्यार तो फाटी सरलो ना. ह्या वरी तो निती म्हणून दिसून येयले. देवाची भिरांती वरवीं ताका देवाचो आशिर्वाद सांगा ताका मेळ्ळो म्हणून सांगता पळया. आनी कालचे दिसा तुमी आयकले न्ही की रूत जाल्यार रुता विशयान तुमी आयकले न्ही की पोरगी काल आयकले. रुतानी एक डिसायड केलें, हांव नवमी सांगत हांव वेतली, म्हज्या पयलींच्या देशाक हांव पाटी वेचिना, मोबे जे देशाक हांव पाटी वेचिना, बदलाक म्हजे सासूमाई सांगत हांव वेतली. तिजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव जातलो आनी मुखार. तिणें एक निर्धार घेतले आनी निजाय की तिजें नांव मागीर जेच्या वंशावळेंत ते बरोवन घाला. आमी आयकुया मातेवाचो वांजेला अवसर 1 आनी 5 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 5 तातूंत रुताचें नांव आसा पळया. सलमोन बोआजाचो बापूय, राहाब ताची आवय, बोआज ओवेदाचो बापूय, रूत ताची आवय. रूत ताची आवय. पण ताचें नांव कशें येयलें पळया. तिचो एक भावार्थ पळय, ताचे निर्धार पळया.
हांव म्हजे नेदरांत हांव थीर रावतलें कितेंय जावन दी म्हणजे कुटूंब म्हणजे सगळो देशच सोडचें म्हळ्यार इतलें सुलभ आसा की हे अब्रामा विशयन चिंतून पळया ते रुता विशयन चिंतून पळया मात्र मोइशा विशयन चिंतून पळया दानियेला विशयन चिंतून पळया कसले एक तो परिस्थितीन तो जिवन आसा दुस्माच्या देशांत वचून घेवन तो निर्धार घेता आसा हांव देवाक मानून जियेता म्हण घेवन आमी त्याच प्रकार संवसारान जीवन आसा वय पूण संवसाराचे दस्तुरे प्रमाणे ह्या संवसाराक मानूनचे बरी हे लोकांक मानूनचे बरी जियेनासतना बगर सरस्प देवाक मात्र हांव मानवता ताचे खातीर मात्र हांव जियेता म्हण केन्ना आमी जिवंक आमी सुरू करता पळया तेन्ना देवाचो आशिर्वाद मेळटा ते सोडून घेवन खाली 3 दिसाचे रितीन येवन गेल्या वरवीं न्ही भाव भयणीनो ह्या कोणी देवाच्या सेवकान मागल्या वरवीं न्ही आनी कितें आमी सेवा करता म्हणून न्ही या दान एक वांटो दिता म्हणून न्ही हे खंयचे वेळी देव आशिर्वाद आमचे देवून येना मात्र न्ही देवान आमकां आशिर्वाद जोडूंक मात्र न्ही आशिर्वाद जावचे खातीर ताणें आमकां नेमला पळया तुमी आसतना तुमी निर्धार घेवंक सुरू करा आतां ह्या वर्सा पळया आनी येवच्या वर्सा पळया तुमी ते एक आशिर्वाद जावन देव तुमकां उबे करतलो की नागे पळया त्या प्रमाणे देव तुमचेर आशिर्वाद घालूंक शकता आतां पयले हांगासर आर्गां येतना हांवें जायते फावटी आयकल्लें आसा थोड्यांनी अशें मागण्या घेतना सांगलें आसा जेजो हांव तुजो मस्तो मोग करता आय लव यू जीजस अशें प्रकार उतरां सोबा जाणांनी अशें सांगलें आसा आतां सांगचें कांय सूख न्ही आतां काल ते आमी कांतर गायलें न्ही की तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी आतां हांव तुजो मोग करता आय लव यू जीजस म्हूण सांगला कुडले जेजो मोग जाता गी हांव तुजो मोग करता म्हणल्यार जेजो मोग जाता गी निजाकी ताचो मोग करचें म्हळ्यार कितें तें आमी आयकुया मातेवाचो वांजेल आवसर 22 आनी वळ 30 आनी 4 40 पर्यंत आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 34 to 40 पर्यंत आमी आयकुया एक वर्तो उपदेश जेजू आमकां दिता कितें आमी आयकुया जेजून सादुसेवांचे तोंड धांपयले म्हूण आयकून फरिजेव सांगता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखूंचे इराद्यान अशे सवाल केले मेस्त्री नियमशास्त्राचो अतिवर्तो उपदेश खंयचो जेजून ताका जाप दिली सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आनी कुडीन तुज्या देवाचो सर्वेस्पराचो मोग कर म्हणून जेजून एक उपदेश दिलो आनी हे सक्कडी हांगा सक्कडी एक करनासा आतां कोणी हांगा देवाचे दुस्मान आसा की म्हळ्यार कोणी आसचे ना सक्कडी जेजूचो मोग करनस या जेजूक वळखूनच ह्या जाग्यार आमी येयला पूण पळया जायते फावटी कितें जाता गे म्हळ्यार आमी सांगता जेजू आमी मोग करता म्हणून पूण निजाय की आमीच देवाचे दुस्मान जाता जेजो मोग करता आमी सांगता ते आमी फटी सांगता जेजो हांव तुजो मोग करता आय लव यू जीजस म्हणून आमी फटी सांगता कित्याक म्हळ्यार आमीच जावन आसा ताजे दुस्मान थोडे फावटी कितें गे म्हळ्यार आतां जेजू दुसरो उपदेश कितें दिता आसा आनी ते कितें सांगता म्हणून ते बी आमी चिंतून आमी आयकुया मुखार होस अतिवर्तो आनी प्रथम उपदेश आनी दुसरोय ताचे सारको दुसरोय ताचे सारकोच तुजो करताय तसो तुज्या पेलाचो मोग कर तुज्या पेलाचो मोग कर हांगा जायते फावटी आमी हांगासर आमी चुकता आमी जेजो मोग करता ताची सेवा करता ते मागण्या करता पुरो वय पूण केन्ना आमी एकामेकाचो आमी द्वेश करता या ताका पडलेला म्हाका जायना ताजेर आमी द्वेश करता ताजेर मोसर करता ताका ताजी निंदा करता ताका आमी सकला घालूंक पळयता ताजे विशयी वायट उलयता तेन्ना आमीच दाखोवन दिता की आमी जेजू आमी मोग करना म्हणून आतां हे कशें म्हणून आमी समजूचे खातीर धर्मदूताची कृत्य आमी आयकुया तातूंत हांव सर 9 आनी वळ 3 ते 5 पर्यंत आमी आयकुया Act chapter 9 verse 3 to 5 आमी आयकुया अशें दामास्काचे वाटेर पॉइंटकर शहरा लगीं पावता पावता एकाच साणे ताचे भोवती मळभर तावन एक प्रकाश फंकलो तो धरणीक शेवटलो आनी तेदवा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका धग दिताय कित्याक
तू म्हाका दग दिताय अशें म्हूण सोयेक ताळो ताका आयकलो. सावल हांगा जेजोक दग दिला गी केन्ना म्हणे कुडीर उपर कुर्सार मारला गी खिळ्याला गी पण ताळो कशें आयकताय आपले सावला कित्याक तू म्हाका दग दिताय असं गे म्हणून विचारता आनी सावली हांगा कन्फ्यूज जाता हांवें यो कोण हाका हांवें केन्ना दग दिला तो विचारता कित्याक तू म्हाका दग दिताय म्हणटना जेजो कितें म्हणटा तू कोण सोम्या विचारलें सावलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तू दग दिताय आता उठ आनी शहराक वच. तो कशें जेजू दग दिताय असलो आमी आयकुया. ऍक्ट चॅप्टर 8 वर्स 3 अपोस्तलांचे कृत्य अवसर 8 आनी 3 आमी आयकुया कशें तो जेजू दग दिताय आसा आमी आयकुया. पूण साऊल पोवी सभेचे देसवाट करूंक देसवाट करचे खातीर वावुरतलो. घरान घर भितर सर दादल्यांक तशें स्त्रियांक भायर वोण हाड तांकां तो बंदेसाळेंत घालतलो आनी तांकां दग दितलो. पळया सावल सांगता आसा तूं कोण सोम्या हांव तुका नेणा हांव तुका वळखना. जेजू सांगता तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणून. जायते पडे आमी हे विसरता भाव भयणीनो. एकल्याचे सयती आमी राग दवरता एकल्याचे सयती आमी द्वेश दवरता एकल्याचे सयती आमी मोसो दवरता आनी ती जेजूक वळखली जाल्यार हांव पळय आमी तांचे न्हय निजा की जेजूचेच आमी द्वेश करना आसा जेजूकूच आमी दग दिवन आसा. ते गायन आमी जायते पडे गायला न्हय गी म्हज्या ल्हाना भावा कितें तुमी केले म्हाकाच तुमी केले म्हज्या ल्हाना भयण्याक कितें तुमी केले म्हाकाच तुमी केले. एकामेकाची आमकां एकामेकाची गरज आसा एकामेका आमी सगळे आशिर्वादीत जावन आसा देवान हर एकल्यांक विसलेले जावन आसा. आतां कालचे दिसा पळया फादर जेरी हांगा उबो रावन घेना आतां कालचे दिसा म्हणून आदल्या हप्त्यान सुरू केला निमाणे अर्दे वर जायत्यांच्या गरजा पासून तो मागले वयमू निजा की तुमकां सभाजनाक बरेंपण जाला आनी स्टँडी भितर आदल्या फावटी येवन सांगलें न्ही की म्हाका बरेंपण जाला सांगता की बरेंपण जाला. आनी ह्या विशयांत आतां पात्रांवान पोरतां सुरू करतना एका भयणीन आमकां सांगलें आसा ते तुमचे मुखार दवरता पयले पाद्रा भाशेन चलोवन व्हरतलो खंय 6 वर्सां पयले वयमू हांवें आयकलां ते पोरणे हिलींग प्रेयर आयकतना पाद्राबान निमाणे अशें उबो रावन घेन जायते मागणे केल्ले सटांक उबे रावन घेन तांचे पिडे खातीर मागले हांवें आयकलां. पूण ती भयण सांगता हांगा जायते लोकांक बरेंपण जाल्लें आसात पूण बरेंपण जोड तांणी फाटी गेल्लें आसा संवसाराक म्हण घेन ते भयणीन आमकां सांगलें. मागीर म्हाका समजलें कित्याक म्हणल्यार पाद्राब जायते फावटी एक गाद केन्नाय सांगतलो गर्ज जाले वैज मेलो केन्नाय पाद्राब मातशें कोणें सांगचेलें आतां इल्लें उणें केलां पूण पयलें मस्त सांगतलो हांवें चिंतलें पाद्राब काले कशें हर एक फावटी एक अशें गाद सांगता म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें हांगा येवन जायते लोक बरेंपण जोडलेलो संवसार रितीन कुडी रितीन जायते बरेंपण जोडलेलो आज पुरा नापत्ते जावन गेलात तांचे खातीर पाद्राब अशें सांगते आसा आमगे देखून परत अशें जावंक नजो म्हणल्या खातीर हांव तुमकां उडासा काडते आसा आमी उपकारी मनोभाव दाखोवंक आसा भाव भयण बरेंपण जोडला उपरांत परत संवसाराक वयचें न्ही. आतां पळया काल पाद्राबान केल्लें काम आमच्यान जाता गी तुमच्यान जाता गी हांगा येवन घेन पिडेस्तांक गूण करा देवसा धांवडेया डेलिव्हरस करून तुमच्यान जाता गी एकल्यांक एक सेवा दिला भावा भयणीन पाद्राबाचें काम पाद्राबान करूंक आसा सेवा करतल्यान काम सेवा करतल्यान करूंक आसा गायन करतल्यान करूंक आसा पुरा काम आमच्यान करूंक जायना. पूण अशें म्हणून तांकां तिरस्कार करूंक जायना हर एकल्याची आमकां गरज आसा भाव भयण हर एकल्याची आमकां गरज आसा. हांव तुमकां अनेक विशय सांगता. आतां 8 वर्सां पयले हांव हांगा मागणे घेतलो म्हणून तुमकां सांगलें आनी हांव सुमार एक 6-7 म्हयने वर एक निजाकी म्हणजे कांय एक आशिर्वाद देवन येवन वतले खंयचे एक बरेंपण ना कांय आशिर्वाद ना म्हाका दिसपतो ग्रासी म्हणून संवसार रितीन म्हाका कांयच बरेंपण मेळोंक नातलें. त्या वेळा काले जाल्यार म्हळ्यार म्हजी मम्मी हांगा त्या पाद्रा कावन्सिलींग दितलो कावन्सिलींग हांगा ट्रिनिटीक येयल्ली कावन्सिलींग जावन पाटी गेल्या उपरांत मम्मीन परत सांगलें पाद्रा भाशेचें सांगते आसा म्हज्या विशयान कितें संदेश दिला ते बी तिणें सांगलें. हांवें पाद्राबाक एक मेसेज केलें अशेंच एक मेसेज केलें फादर बरें जालें कावन्सिलींग अशें म्हाका लेगीत एक मेसेज केलें. पाद्राबान म्हाका रिप्लाय दिलें आनी की म्हाका उडास आसा. पाद्राबान म्हाका अशें रिप्लाय दिलें तूं मुखल्या दिसांनी जायते आशिर्वादीत जातलो म्हणून म्हाका सांगलें यू वील बी ब्लेस्ड मोर इन कमिंग डेज म्हणून इंग्लिशांत म्हाका मेसेज केलें. हांवें आमेन म्हणून सांगलें तातकुळें. पूण केन्ना पाद्रा मातशें म्हाका मेसेज केले पळया ताच्या उपरांतान म्हाका निजायकी देवाचो आशिर्वाद म्हणजे देवून येवंक सुरू जालें. ताच्या उपरांत हांव चिंतून पडलें पयलें कित्याक पडना मागीर कित्याक पडलें कित्याक म्हळ्यार देवाक आसा पळया आमी एकामेकाचो मोग करचें म्हळ्यार कित्याक देवा सांगचें की म्हळ्यार हर एकल्याची गरज आसा. आतां जावंक पुरो म्हाका आशिर्वाद आसलो वय पूण पाद्राबा सांगला उपरांत म्हाका मेळ्ळो कित्याक म्हळ्यार हांवें पाद्राबाचें उडास दवरूंक आसा वय ह्या सेवकान म्हाका सांगलें देखूनच.
आतां हेर सेवा करतले आसात उतर दितले आसात तांचे तोंडी आमकां तो आशिर्वाद आसा भाव भयण एकल्याक आमी तिरस्कार करूंक जायना तांकां बी मोग दाखोवंकच आसा जावंक पुरो खंयच्यान ती ना ताजे बी ताजे तोंडी आमकां बरेंपण जावंक आसा कित्याक म्हळ्यार ताणें येवन बसला वरी आमकां हांगा उतर दिवंक जाता नाजाल्यार कोण कितें करूंक जाता आतां चिंता आतां केवळ तुमकां मात्र सोडले हांगा सेवेंत असले कोणी नात बा 85 लोक सेवेंत असले लोक आसात न्ही की पात्रांव एक दीस तांकां तांकां रजा दिली शेनवाराच्या दिसा आनी तुमकां मात्र हे हॉल सोडून दिले तुमी येवन कितें करतले आतां तुमी हांगा मीस पेटयतले आतां की कांतारा गायतले पुरा पात्रांव सांगता तुमकां फ्री तुमी काले करेत मिसा पेटयत गायनाय करेत प्रेज वर्शीप करेत उतारे दियेत म्हण तुमकां कोण सेवेन ना पळय तांकां पुरा पात्रां बी ना आनी पात्रांव सांगता कोण 80-85 जाणां सेवेक करतले आसतात न्ही की ते कोणी नात तुमी कितें करतले पयल्यान तुमी विचारूंक येता पात्रांव खंय गेलो परतो दुबय गेलो की आनी ह्या पडी 80 लोकांक की आपण गेलो की येत उलोवन मागीर पाटी वयतले तुमचे जाता की म्हळ्यार सांगचें म्हळ्यार एक एकल्याचें काम तांचे ताणें रिलीज करूंक आसा बाबडेन कॉपी कॅट करूंक ना आमी कॉपी कॅट केल्यार काले जाता गे म्हळ्यार आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्या अवसर 19 आनी वळ 11 आमी आयकुया ॲक्ट चॅप्टर 19 वर्स 11 to 16 पर्यंत आमी आयकुया कॉपी कॅट केल्यार कितें जाता आमी आयकुया देवान पावला मुखांतर विशेष तरांची असर्यां करयली की ताच्या आंगाक आपडलेले लेस आनी तुवाले वर्ण पिडेस्तांक लायतस तांची पिडा गूण जातली आनी हेरांची अशुद्ध आत्मे तांचे तावन भायर सरतले ह्या वेळार गांवान गांव भोंवून देवसार सोडयतले थोडे जुदेवी देवसार लागलेल्यांचेर सोम्या जेजूचे नांव वापरूंक सोदतले पाऊल परगट करता त्या जेजूचे नावी हांव तुका फरमायता म्हूण म्हणटले शेवा नांवाच्या जुदेवांच्या एक प्रधान याजकाचे 7 जण पूत अशें करतले पूण देवसारान तांकां जाप दिवन म्हणलें जेजूक हांव मानून घेता आनी पावला की हांव वळखता पूण तुमी कोण अशें म्हणून देवसार लागलो मनीस तांच्या आंगार पडलो आनी इतले कठिणायेन ताणें तांचेर जुलूम चलोवन तांकां तो बोळ जालो की ते सोमेस्त घायले आनी आपापली आंग वस्त्रां थंयच सांडून ते घरांतले फोळून धांवले हांवें चिंतचे ह्या बायबलांत केवळ सिरियस उतरां मात्र आसा उपदेश मात्र आसा आज्ञा मात्र आसा खंयसर कॉमेडी ना म्हणून चिंतचेल्ले पण एक वाचतना म्हाका हांसो येवचें तुमकां हांसो येयलें की आयकतना इमॅजीन केल्यार आतां हांसो एक विशय मस्त एक कॉमेडी म्हणून म्हाका भोगचे केन्ना पळया हेरांचें काम आमी करूंक येतना अशें जाता भाव भयणीन देखून अशें आमी केदीकच करचें न्ही ते कोणाक करूंक दिला अँड्रू ब्रदराची एक शिकवण आसा विविध आत्मीक देण स्पिरिच्युअल गिफ्ट म्हणून घेवन ते वाडवळान दिल्ले ते एक शिकवण आतां आसा ते युट्यूबान तुमकां अवकाश म्हणटना आयका ते हांवें 2 फावटी आयकलां तातूंत ब्रदरान बरेंकां सांगला एक उतार सांगला अधिक प्रसंग करिनजो म्हणून आमकां कितें देणें मेळ्ळां तातूंतच रावचें अधिक प्रसंग करिनजो म्हणून निजाकी अधिक प्रसंग करिनजो ना आतां आमी आयकलें न्ही की वस्तू सोंड धांवचे बरी आमची परिस्थिती जातली भाव भयणी हेरांची आमी कॉपी कट करूंक आमी येवंक नजो देखूनच त्या खातीर भाव भयण जायते हांगा भाव भयणी दवरला सट्टांच आमी मोग करूंक जायची आनी कित्याक म्हळ्यार आतां ह्या जाग्यार तुमी आसात एकच गांव सगी एकच कुटुंबा सगळ्यो एकच सैरी गी तुमी सक्कडी कोण आमी हांगासर आसात उगडापणाचो बूक अवस्था 7 आनी 9 कितें सांगता रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9 कितें सांगता हे जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो ओडी एक लोकांचो मोह हांवें देखलो तातूंत सर्व देशा बसांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो पुरा देशा बसांचो जाती कातींचो सगळ्या संवसाराचो लोक तर थंयसर आसा देखून चिंतनाका सरकार म्हजे कुटुंबाचे येतले म्हजे सैरी येतले म्हजे इश्ट मंत्र येतले ना हे ना हे संवसारी संबंध केवळ हांगासर मात्र उरतले कितल्या वर्सां तुमी जी येतात तितल्या वर्सां मात्र संबंध उरतलो पती पत्नीचो संबंध सहित ह्या संवसारांत कितल्या वर्सां जी येता तितल्या वर्सां मात्र उरतलो थंयसर वेचो ना थंय गेल्या उपरांत कोणी पत्नी न्ही कोणी भुरगीं न्ही कोणी घोवी न्ही बायली न्ही कांय न्ही जें सांगला एक कडेन देखून हो संबंध घेवन आमी जिवोवचे नाका देखून सट्टांच आमी एकामेकाचो मोग करया आनी केदींक आसा पळय एकामेका विशयी आमी वायट उलोवचे नाका आमी आनीक उतर आमी आयकुया कोरिंथांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 22 आनी 20 आनी 7 कितें सांगता 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 12 वर्स 27 कितें सांगता आमी आयकुया तुम्ही तर क्रिस्ताची कूड आणि हरेकलोय तिसो सांदो क्रिस्ताचो सांदो हांगा आसलो हरेक लोक क्रिस्ताचो सांदो केन्ना आमी एकामेका विशयी उलयता आमी क्रिस्ताच्या सांद्या विशयी उलयता आसा तुमी केन्ना म्हणे सांगले आसा की म्हजे एक हात सामाना म्हजे हात काल एक म्हाका आसा की म्हजे दोळो सामाना म्हजे नाक सामाना आमचे कुडीचे विश्व सारकें नातले रे आमी तेजो मोग करता घेना
सांबाळता घेना त्या प्रमाणे आमी एकामेका सांबाळूंक जायचे म्हणटा देवाचें उतर कित्याक सक्कट एक क्रिस्ताचे सांदे जावन आसा क्रिस्ताचे कूट ते जावन आसा देखून हे सांगता आमी एकामेकाचो मोग करया आनी कितें वायट आमी सांडूंक आमी निर्धार घेवन देवाची कृपा आनी आदार मागून ह्या नव्या वर्सांत आनी की आशिर्वाद जोडोंक न्ही आशिर्वाद जावंक आमी प्रयत्न करया सरेस्पो देव आमकां सर्वांकी आदार दिवन म्हणून हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.